पावस सुरू जावन म्हयनो लेगीत जावना आनी हणजूण वाठारांतलो हालींच डांबरीकरण केल्लो रस्तो व्हांवून गेला. डांबर व्हांवून गेल्ल्यान रस्तो फोंडकुलांनी भरला. ह्या रस्त्या वेल्यान यो वच करप्यांक नाका पुरो जाता. देखून थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. हो रस्तो बेगींतल्या बेगीन दुरुस्त करचो अशी मागणी तांणी केल्या. लास्ट मंथ जेन्ना इलेक्शन आमचें पळय आसलें तेच्या पयलीं हांगर एक सोलिंग जातालें आनी आमचो प्रिवियस एक्स एमएलए हांगर येवन आमकां सांगलेलें की तेणीन हें सोलिंग करता पळय तें वॉटरप्रूफ सोलिंग म्हणून, कितें वॉटरप्रूफ लिक्वीड घालून सोलिंग करता आनी तें आनीक कांयच जावचें ना म्हणून सांगलेलें की बरें उरतलें म्हणून. म्हटल्यार आतां पळय जाल्यार आजून पासून अर्दो पासून पावस जावंक ना आमचो. पळय जाल्यार हे व्हणे तुमकां आतां दिसता हांगर ते कितके ट्युरिस्ट सुद्दां पडलेले हांगर की वयपाक इतके त्रास जाता तुमकां. हे पळय हे गाडयो सुद्दां वयता ते कितके त्रास जाता ते कळटा करता की प्रेजेंट एमएलए पासून आसा तिका की बाबा प्रत्यक्षान तेणी हे विलेजीन भोंवन पळोवचें, तेचे कोण कार्यकर्ते जावं कोण तरी आसा तेंच्यांनी भोंवन पळोवचें. प्रत्यक्षान अशें कितें आमी एलिगेशनां करिना की अशें समजूं नाकात की आमी कोणाचेर एलिगेशनां. आमकां जाय आमचो गांव सुदारलेलो बरे भाशेन, लोकांची सेफ्टी जाय आमकां. तशेंच मागता आमी हांगासर जे पळय सगळ्यांक आमचे जमलेले भाव जशे आमचे गोंयकार जे ट्रॅवलिंग करतात, आयज ट्युरिस्ट जे आसात ट्रॅवलिंग करतात तेंची सेफ्टी लायफाची आमकां जाय आसता. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता एज अ एक विलेजर आमच्या सीएमाक सुद्दां एक रिक्वेस्ट करता, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक आनी आमची जी प्रेजेंट एमएलए आहा तिका रिक्वेस्ट करता की प्रत्यक्षान येवन हांगर आमकां मातशें तरी हेचेर विचार करून हे रस्ते मातशे बरे करून दिया, इतकेंच मागता. हांगा तुमी पळोवंक शकता कशे व्होणे पडलेले आहा ते. आनी आमचो एक्स एमएलए जो इतलो इनकेपेबल आहलो तेणी आख्खे शिवोलेच्या रोडांची वाट लायिल्ली तेन्ना कांय करूंकूच ना. आनी जेन्ना आयज तेजो दम सोंपपाक आहलो तेन्ना तेणी ही शेंद्री घालून गेल्लो. आनी ती शेंद्री घालतना तेका आमी विचारलें सुद्दां, हे बाबा हे तूं पावसान जे हे घालता तूं हॉटमिक्स घालता तेंच्या, तेन्ना तो तेजो एई सुद्दां येयल्लो तो सुद्दां इतलो इनकेपेबल, आमकां सारको तेणी सॅटिस्फायींग आन्सर सुद्दां दिवंक ना. तो आमकां सांगतालो की हो कोल्ड मिक्स हे घालता आमी आनी हेका कांय जावपाचें ना, वॉटरप्रूफ म्हणून. पूण तो 15 दिसांनी सारको गेल्लो, 15 दिसूच लागलेले ताका, 15 दिसान तो उखारलेलो. तर आयज हे सगळे कमिशना खातीर कितें करता काय आमच्या बऱ्याक करता तें आमकां कळना. सो मागता आमचे हे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटा कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालून हे कामां करची सारकी परतोन.